Sarve svotam ceso ve aso. Tum ce so ve aso. Sa marca pramane Jesu Christa ce shubuarta. Mohima tu ka sumia. Jesu, portean ek poti, sinogagan bita salelea velar, tai akulelea hataso ek monis aslo. Tene, sabata disa, Jesu kai taka boro karit gai mun polio, and karit pi zalear, tacher gunya mandu mun tode zern porot karit asile. Jesu akodlelia hatachak munalo, wot and mukar ye. Upran tay aslela lagi, tane visarle. Amso kaido sabata disa kiten korung formaita bore korungi ya white korung yaka mansaso jiv watong ya jiv kadung ponto vages raule tovol ragan tane tancher apli nadar bondaili kitya tancha kalzachi darunaya katir तो कंती बरीत जालो आणि आकुडलेल्या हाताच्या तुझा हात लांब सोड म्हणालो आणि त्या मनुष्यान तो लांब सोडलो आणि त्याचो हात सारखो झालो तिथल्या फारिजेव बाहेर गेले आणि हेरोदे पक्षाच्या जणा लागी मेळून जेजो कसो लागाड काढसो म्हण मतलब करूंग लगले देवाचे वो तार हे वाखणी तू का क्रिस्ता क्रिस्ताते मोगाचनो वांजेलांत एक मोठ में एक वाक्य असा इंग्लिश संचन झाल्यार He went about doing good. तो बरे करीत गेलो हे मोठवें वाक्य जायते समजवण्याचे आणि आमकां सर्वांक बरें करूंक आपणे दिवचें जावन आसा देव आमच्या जिवितांत शेजारी जाला देव आमच्या जिवितांत शेजारी जाला आमकां संतोष दिवंक आमकां बरें करूंक आमकां सोडवण दिवंक आमकां मजत दिवंक आमकां ससाय दिवंक आमकां बुजवण दिवंक तो आमचो शेजारी जाला त्याच देखून आमकां देवातान आपणें मेळ्ळां आमी पेल्याक बरें करूंक पेल्याक संतोष दिवंक आमी जियेजे हे जावन आसा आमच्या जिविताचें वर्तें आपोवणें पेल्याक संतोश दिताना आमकां वर्तो संतोश लाबता संतोशा पैकी वर्तो संतोश जावन आसा पेल्याक संतोश करचें पेल्याक बरें करचें अशी एक चिनी गाद तुका एक घंटो संतोशान जियेजे जाल्यार एक मोठवी न्हीद काड तुका एक दीस संतोशान जिवंक मन आसा जाल्यार मासली पागोंग वोस तुका एक वर्स संतोशान जिवंक तुका मन आसा जाल्यार यथेस्त बंडर पुंजाय तुका जिणी भर तुका संतोशान जिवंक मन आसा जाल्यार पेल्याक बरें कर ही जाणाचो चिनी सांगणी विसणार सांगणी भोव अर्थाची जावन आसा एक पावटी एका फ्रेंच याजकाक टी व्ही संदर्शना वेळार
संदेशकारान ताकाय सवाल उडयलें, तुज्या जिवितांत प्रमुख संगत कसली? तो फ्रेंच याजक म्हणालो, तक्षण ताणें जाप दिली, म्हज्या जिवितांत प्रमुख संगत जावन आसा पेलो व्यक्ती. निजाके वय मगानो आमकां पेलो मुख्य व्यक्ती जाय जी. पेलो आमच्या जिवितांत मुख्य व्यक्ती जाताना आमच्या जिवितांत धरणय आसना, आमच्या जिवितांत स्वार्थ आसना, आमच्या जिवितांत एकामेकान स्वंत विशयान चिंचे इल्लें उणें जाता, पेल्या विशयान हुस्को येता, पेल्या विशयान आमकां भिरमोत आमकां लाबता, पेल्याक आमी भिरमोत काय आमी दाखयता अशें आमी बऱ्या रितीन जिवंक आमकां प्रेरणा लाबता. एक पावटी एका आस्पत्रेंत दोग पिडेस्त घडीस जावन वॉर्डांत एका वॉर्डांत ते आसले. ल्हान ते वॉर्ड, थंयसर दोन बेड्डां आसलीं. एका बेड्डार एकलो पिडेस्त, आनी एका बेड्डार आनेकलो थंय पस्ती करतलो. एकलो पिडेस्त त्या वॉर्डांत आसच्या एकाच जनेला लागीं आसता आसच्या त्या लागीं आसा कटल्यार तो थंय विशव घेतलो. आनेकलो पिडेस्त ताका हेणें ताणें गुवंक नातिल्लें, ताणें न्हिदल्या वेळार हेणें ताणें गुवान आसतना ताका खाली वणत मात ताका वयली ताका दिसतली. कोण जनेला लागीं विशव घेतालो तो पिडेस्त, ताच्या जिगिस्ता खातीर ताका थोडे फावटी दिसाक एक फावटी एक घंटो कटल्यार बसोंक आसलें, दुसऱ्या पिडेस्ताक हालोवंक जायनासलें. हर एका दिसा तो पिडेस्त जनेला लागीं कटल्यार न्हिदोन आसचो, ताका बसोवन ताका अवकाश मेळ्ळ्या वेळार जनेला भायर जावचें सर्व वर्णन तो आपल्या सांगात्या पिडेस्ताक तो दितलो. ताचें वर्णन ह्या परी आसलें, जनेला भायर एक सोबीत वोर्त आसा, त्या वोर्तांत साबार फुलां आसात, त्या फुलां भेट करूंक साबार पिसोळीं थंयसर येतात. आनी त्या वोर्ताच्या लागींच एक नितळ उदकाचें तळें आसा. तें वोर्त पळोवंक साबार जण ल्हान आनी व्हड रेख दिसा थंय येतात. आनी तो सोबीत वर्णन दिताना आनेकलो पिडेस्त हांतरूण आसचो तसलो, ताच्या मोतींतच हें सर्व ताणें विवरण केलें वर्णन ताचें कर्ण थंय ताच्या विशांत तो संतोश पावतलो. हर एका दिसा ताच्या मित्रान दिवचें वर्णन आयकूंक तो आशेतलो, अत्रेकतलो. पूण एक फावटी नर्स त्या वॉर्डाक सकाळीं फुडें येताना त्या जनेलांत लागीं न्हिदोन आसुल्लो तो पिडेस्त मरण पाविल्लो. तिका ताची निर्जीव कूड पळोवंक थंयसर मेळ्ळी. ताची निर्जीव कूड ताणें केपल्या नंतर तें वॉर्ड नितळ करून परत्यान त्या कुडाक वॉर्डाक हेर कोणी पिडेस्त येवच्या पयलें ह्या पिडेस्तान नर्सा लागीं विनंती केली, दया करून म्हाका म्हजें हें आंतोळण त्या जनेला लागीं आसच्या जाग्यार तुमी थंयसर म्हाका थंयसर शिफ्ट करा. अशें ताचें त्या हांतोळण ताणी त्या जनेला लागीं वर्ण दवरतना ह्या पिडेस्तान कश्टांनी त्या जनेला कुशीन ताणें पळयलें. पूण ताका विशेश दिसलें जनेला लागीं खाली वणत आसली, ताका थंयसर ताका वोट मेळोना, ताका नितळ तळें तें दिसोंक ना, थंयसर लोक पाशा जावचे ताका कांयच ताका दृश्य ताका दिसोंक ना.
थंगा जॉब जालें. तांणी सांगलें नर्सा लागीं, म्हज्या मित्रान म्हाका सांगिल्लें जाणा लागीं वॉर्ड आसा, तळें आसा, सभा लोक आशार्पाचो जाता, हें कित्याक तुमी हांगा वणत घाली आतां? तर नर्स म्हणाली, तुजो मित्र पिडेस्त कुरडो जावन आशिल्लो, तुका संतोश दिवंक ताणें हें सर वर्णन तो तुका एक दिसा तो करतलो. मोगाचो न्हू, पेल्याक संतोश दिवचें, पेल्याक बरें करचें, तें देणें देवान आमकां दिवचें विसणार एक देणें जावन आसा. आयच्या वास्तवांत आमी पळयलें, आकुळलेल्या हाताच्याक स्वामी गूण करता, तो ताका पेलो जाता. आकुडिल्ल्या मनशान स्वाम्याक विचारूंक ना, म्हाका गूण करता विचारूंक ना, पूण स्वामी स्वंत ताका पळोवन बिरमत पावोवन ताचो हात तो गूण करता. तशेंच आमी कसो नासल्या शेजाऱ्या लागीं आमची बिरमत आनी काकूत दाखोवन ताका मजत दिल्यार देवाचें वर्तें बेसांव आमच्या जिवितांत मेळटा. पेल्याक आमी संतोश दिवंक आमकां सकत लाबता. पेल्याक संतोश करूंक आमच्या जिवितांत हजारांनी एक वांटो आसात. आज हांव तुमकां त्या हजारांनी एक वांटे पैकी थोडे वांटे तुमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या वरें प्रेरपीत जाल्यार आमी पेल्याक बरें करया, आमी पेल्याक संतोश दिवंक आमी तयार जावया, आनी ह्या वरवीं देवाचें आपोवणें पेल्याक बरें करचें, पेल्याक संतोश दिवचें तें आपोवणें स्विकार करून आमच्या जिवितांक आमी निजाकी मोल आमी दिवया. पयलें सुचन जावन आसा, कसें आमी पेल्याक संतोश दिवचो, कसें आमी पेल्याक बरें करचें. हें ल्हानशें सुचन तुमकां हांवें दिवचें, सदांच खुशाली जा, सदांच हांसतें मुखार मोळटून दाखय. हांस सकाळीं तुजें सांगात हांसतलें, रड तूं एकलो रडतलोय, उरले पुरो हांसतले. खुशाल मौन दादोसकाय दिता, पेल्याक तुजें थंय आकर्शीत करता. ह्या वरवीं तूं संतोश तुवें हेरांक वांटतना तुकाय दादोसकाय तुका लाबता. आनीक सुचयेन जावन आसा, पेल्याक बरें करचें संतोश तुजें जावन आसा. पेल्याक गौरव दाखय, तांकां तूं निर्लक्षान तो पळयनाका. व्हडांक तुजें व्हडांक तुजो तूं मान दी, ल्हानांक तूं बरी देख दी, दुस्मान कांय आसल्यांक बोक्साणें दी, गरजेवंतांक तुजो आदार दी. अशें तूं पेल्याक तुवें गौरवान पळयतना तुज्या जिविता विशीं तुकाच चड गौरव तुका लाबतलो. पेल्याक मान दी आनी पेलो तुका मानतलो. ह्या वरवीं आमचें जिवीत विस्नार जातलें. आनी सुचन जावन आसा, आमच्या जिवितांत पेल्याक संतोश दिवचें, पेल्याक बरें करचें. तें जावन आसा, थोडे फावटी तुज्या खर्चार तूं हांस. हांव विवरितां कितें म्हळ्यार, थोडे फावटी तुकाच तूं टार्गेट करून हांस. आमी पेल्याची सुखी आमी पळोवन हांसचें आसा, हें सारकें न्ही. थोडे फावटी आमकांच आमी टार्गेट करून आसतना पेलोय आमच्या सांगात आसतना आमकां दादोसकाय मेळटा. एका सर्कसांत एकलो जोकर, ताका टार्गेट करून तो आसता, अशें त्या प्रेक्षकांक तो आसयता. अशें करतना आमी एकामेकां लागीं सरता. पेल्याची सुखी पळोवन आमी आसचें तें व्हडलें न्ही, पण आमकांच आमी टार्गेट करून आमकांच आसतना पेले आमच्या सांगात आसतना आमी निजाकी आमचें मनशेपण दाखयता, पेल्या लागीं लागीं जाता. अनेक संघ जावन आसा, आमकांच आमी कशें पेल्याक बरें करचें हें जावन आसा. पेलो ताची काणी तुज्या लागीं सांगतना शीत दिवन कान दी. कित्याक म्हळ्यार हर एका शेजाऱ्याची काणी जावन आसा एका लेखा बिरमोतीची. तुजी दया, तुजी माया शीत दिवन ती काणी आयकतना ताका कळटा तूं तेच्या ताच्या जिवितांत सहभागी जावन तुजो कुमकेचो हात दिवन शीत दिवन आयकतना ताका एक तरेचें बुजवण तुज्या तोंड मेळटा. तशेंच
आनी एक वाट जावन आसा पेल्याक सो तो शिवची ती जावन आसा थोडे पटी पेल्याक तूं विजमीत कर सप्रायज दी कित्या म्हळ्यार सप्रायज दिताना ती बरी खबर जाल्यार ताका व्हरचो संतोश जातलो थोडे तुज्या कुटुंबांत आसल्या सान्न्यांक त्या चिंतनांतल्या बरी तुजें बरें मन दाखय तांकां कुमोक कर ताणें चिंतनांतल्या वेळार तुवें तांच्या लागीं वचोन तांकां कुमोक करतना तांकां व्हरचो संतोश जातलो तूं ताका सरप्रायज दिताना तूं ताका लागीं सरतलोय अनेक विशय जावन आसा पेल्या संतोश करची रीत जावन आसा पेल्यांच्या वावरांत साकार दी थोडे वेळ तुजो पेलो कुटुंबांत जावं दी समाजांत जावं दी या फॅक्ट्रीन जावं दी चड कामांत आसतना ताच्या कामाचें वजन चड जावन आसतना तूं जर तर ताच्या लागीं सरोवन ताका पाठिंबो दिल्यार तुवें तुजो साकार ताका विशेश ह्या वरवीं ताचें वजें तूं घेतलोय आनी तें समाज वांटतना तुका संतोश लाबतलो पेल्याक बरें जातलें आनी विशय जावन आसा पेल्या बऱ्या करच्या विशयांत थोडे फावटी आमी वापरी जी जाल्ली वर्तन जावन आसा कालतो जा एका फॅक्ट्रींत एकलो मनीस मल्टीनॅशनल फॅक्ट्रींत ऑफिसर तो ताच्या कामाच्या मेजा वयर एक स्लोगन आसलें आय एम थर्ड थोडें ताका विचारलें हें कितें तुवें स्लोगन घालाय आय एम थर्ड म्हळ्यार कितें तो म्हणालो हें जावन आसा म्हज्या जिविताचें धोरण म्हज्या जिवितांत देव पयलो तशेंच पेलो म्हजो जिवितांत दुसरो आनी हांव निमाणो अशें आमी कांस आमी कालते करतना पेलो वर्चो जाताना आमी देवाक आमी मानतांव पेलो आमकां लागीं सरता आनी आमी बरें जाता आनी एक विशय जावन आसा पेल्या बरें करचें तवळ तवळ पेल्याक तुवें सभासकी पाटय तवळ तवळ तो पेल्याक उत्तेजन दी एक बरें काम केल्ल्या वेळार सांग तुवें बरें काम केलां तुजी बरें उतार ताका निजाकी पाठिंबो दितलें बऱ्या रितीन जिवन ताका उत्तेजन मेळटलें तशेंच अनेक वाट जावन आसा पेल्या बरें करचें ती जावन आसा तुज्या पेल्याक आडनांवां आपयनाका हर एकल्या तेजें बरें नांव आसा ताचें नांव काडटना तें जावन ताच्या कानांत आयको ताणें आयकोवचें मधूर संगीत जावन आसा आड नांव आपयतना त्या एकल्याकान एक व्हडलो फातर सैतानान तुज्या शेजारा मारचें त्या देखून ताका मान दिवन ताचें नांव काण ताका कुमो करतना तूं पेल्या संतोश दितलोय तूं संतोश बरी जातलोय हें जावन देवाचें आपोवणें आमच्या जिवितांत देव कशें आमकां बरें करता देव आमचें तणाशें येता आमी पेल्यां बरें करूं हें जावन आमचें मिसांव कशें सम्यान बरें करीत तो गेलो की त्याच पयलीं आमच्या जिवितांत आमी बरें करीत आमी वचया आमी सगळ्यांनी आमी वसया अशें नवें वर्स आमी बरें भरवसाचें भावार्थाचें माया मोगाचें वर्स जावन आमी संभ्रमान आचरण करया आमेन सम्या जेजू तूं जावन आसाय बरी खबर सर्गी बापाची तुजी बरी खबर आमी पवित्रस्नान संस्कारा संदर्भी स्विकार केल्या तुवें आमकां संवसाराचो प्रकाश जावन तशेंच पृथ्वीचो मीठ जावन नेमा केलाय आमी तुजें बरेंपण आमच्या जिवितांत स्विकार करून उतरां कृत्यां द्वारे हेरांच्या जिवनांत वांटूंक तूं आमकां कृपा दी हें प्रार्थना करता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन